वी4 सांगी चॅनलांतल्यान करप्शन आनी अन्याया विरुद्ध आवाज उठोवपी पत्रकार अमित नायक हांचेर काल रिवोणा हल्लो जालो. काल ते आपल्या इश्टा सोबत परत घरा कडेन येता आसतना रिवणा तांची गाडयेन वांकडी घातली आनी तातूंतल्यान 4 जाण आशिल्ले ते देंवले. हॉकी स्टिकान ताजी पयली गाडी फोडली. नंतर ड्रायव्हराक भायर काडलो, ताका पेटयलो आनी तेन्ना ड्रायव्हरान सांगलें की बाबा आपूण तो न्ही, आपूण अमित न्ही म्हूण सांगलें. तेन्ना अमिताक भायर काडलो आनी ताजेर प्रहार करपाक सुरू केलें. अमितान पुलीस कंप्लेन दिला ते प्रमाणे ते परत म्हणटाले तुका करप्शन काडपा जाय, तुका दाखयता. आनी एक एसेलेंटर असो म्हणटालो की एका उबारा रे आनी व्हरुया, एका दाखोवया कितें तें. आनी ताजे उपरांत अमित नायक थंयच्यान पळय तांणी जंगलांतल्यान वाट काडून खंयच्या तरी एका घरा कडेन पावले आनी थंयच्यान कॉल करून आपल्या फॅमिली कडेन संपर्क केलो आनी ताजे उपरांत थंय पुलीस पावले. सद्या ती गाडी आजुनूय रिवणा आसा. आज फॉरेन्सीक डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल्स येवन थंय ताची चवकशी करतले. काल राती अमित आनी ताचो ड्रायव्हर हांकां पयलीं केप्यां हेल्थ सेंटरान आनी नंतर मडगांवच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत हाडल्या. तांचो ड्रायव्हर चड इंजर्ड जाला जाल्यार अमिताकूय खुबूच मुको मार बसला. आतां ह्या सगळ्या घडणुकीचेर एकूच प्रश्न उप्रासता की सांगेची आनी केपेंची लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन खंय पावल्ली आसा. आमी सकाळच्यान केपेंचे इन्स्पेक्टर अर्जुन सांगोडकर हांकां कॉन्टॅक्ट करपाची ट्राय केली आनी DYSP निलेश राणे हांकांय कॉन्टॅक्ट करपाची ट्राय केली पूण तांणी आमचो फोन उबारुना. FIR जाला अशें कळटा पूण पुलीस आजून म्हणसर चारांतल्या एकट्याकूय अरेस्ट करूंक शकूना. पत्रकाराचेर जाल्ल्या हल्ल्याक लागून भयाचें वातावरण पातळ्ळां आनी वेगवेगळ्या लोकांनी हाजो निशेध केला. लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरी आलेमांव हांणी मागणी केल्या की हाची पुराय चवकशी जावची, कारण अमित नायक हे वेगवेगळ्या करप्शनाच्या आड आवाज काडटाले जाल्यार दुसरे वटेन बाकीच्या लोकांनी हाजो निशेध केल्लो आसा. आतां पळोवपाचें आसा की केपेंचे पुलीस कितले फास्ट ह्या 4 एसेलेंटांक धरता आनी ही सुपारी दिवन केल्ली घडणूक आनी ताच्या फाटल्यान कोण आसा हें उक्ताडार जावपाक जाय. तुमी पळयतात GNH.